उद्धव बाळासाहेब ठाकरेची शिवसेना तुमची सगळ्यांची पत्रकारांची स्वागत करता। आयज या पत्रकार परिषदेत आमच्या बरोबर आसा गोंय राज्याचो राज्यप्रमुख श्री जितेश कामत, तशेंच टायगर लोगो वोटर सर्वे कोऑर्डिनेटर आणि फुडली जी पत्रकार परिषदेची सुत्रां आसा ती हांव गोंय जितेश कामता कडेन दिला, ते तुमच्या फुडें सगळे सविस्तर म्हणटले। शिवसेना उद्धव बाळासाहेब ठाकरेच्या वतीन हांव सगळ्या पत्रकार बंधू भगिनींचे स्वागत करता। आज जो विषय गोंयभर गाजता तो जावन आसा सिद्दीकी खान हाचे पलायन। आणि सिद्दीकी खानूय म्हापशेचो आणि नांवां घेतिल्लो मुख्य सूत्रधार जो ताणें म्हणून नांव घेतला तोय म्हापशेचो आमदार म्हणून ही म्हापशानूच पत्रकार परिशद जावची म्हणून हांवें म्हापशा पत्रकार परिशद घेतिल्ली आसा। जशे आमी पयलीं पिक्चरान बी पळयताले की एक गुंडो जर जेल तोडून वता, पण क्रिमिनल जर जेल तोडून वता जाल्यार ते फायरिंग जाताली, एकामेकाच्या बंदुकांच्यो गुळयो मारताले आनी ते वताले। म्हणून असो प्रकार केन्ना पळोवंक ना की जशे आमी एक मॉडेलिंगाची स्टेज आसता आनी रॅम्प वॉक म्हणटा पळय, तशें रॅम्प वॉक करून क्रिमिनल हांवें फर्स्ट टायम पळयलो। की हांवें तो व्हिडिओ पळयत गोंयभरात सगळे शॉकान आसा, सगळे म्हणटा की अशा तरेन तो गेलो कसो काय म्हणटा। ते पळय की पुलीस एकलोच आसता येद्या व्हडल्या जेलीन, आमकां खबर नाशिल्लें की एकलोच पुलीस आसता आणि ताचे कडेन चावी मेळत जाल्यार तो ताका व्हरूंक शकता। म्हणजे एका ल्हान भुरग्याक सुद्दां कळटलें, तो ल्हान भुरगो सुद्दां म्हणटा आसतलो की हे चोर पुलीस खेळटना सुद्दां आमकां चड प्रॉब्लेम येता, पूण न्ही हांकां म्हणून ह्या क्रिमिनलांक, कारण हे अशें कोण वचूंक शकता हाजेरूच व्हडलो संशय आसा। कित्याक हांवें पळयल्लें आसा, हांव ओदोळ डीजीपीची ती पत्रकारांनी डीजीपीक विचारिल्ले क्वेश्चन्स, तो डीजीपी सुद्दां सारको मोव जाला। अशें डीजीपी कसो आसूं छाती फुडून काडून ताणें सांगूंक जाय आशिल्लें, पण आज खंय तरी म्हाका दिसता ताकाय प्रश्न पडला कितें सांगप कितें ना। डीजीपी म्हणटा तो क्रिमिनल खंय, ताचेर कितलो विश्वास दवरपाचो अशें डीजीपीचें मत आसा। आनी डीजीपी सविस्तर रित्या पत्रकारांनी ताका एक प्रश्न बरो विचारलो की तूं फुटेज कित्याक पळयना काय म्हणून ती जी ताणें क्लेम केल्या त्या सिद्दीकीन, की ताणें क्लेम केल्लो आसा की 12 नोव्हेंबराची कितें फुटेज म्हणटा तो 12 नोव्हेंबर मागीर तो मदींच डिसेंबर कितें म्हणटा, पूण चडसो तो 12 नोव्हेंबर 2024 म्हणटा तो 12/11/2024। ती 12/11/2024ची फुटेज ही डीजीपी कित्याक पळयना? ताका विचारले तूं कित्याक पळयना? तुमच्या मदल्याच पत्रकारांनी तांकां विचारिल्लो प्रश्न हो की तूं कित्याक पळयना, जाल्यार तो ते सविस्तर रित्या तांकां सांगता की ना ना ते क्रिमिनल पयलीं खंय आमी ताका हाडपाच्या दृश्टीन पयलीं प्रयत्न करताले, ताका आमी धरून हाडपाच्या दृश्टीन पयलीं प्रयत्न करता असो तो म्हणटा। आतां तो जर मेळूंकूच ना जाल्यार तुमी फुटेज पळोवचेच ना तर, म्हणजे अशें म्हणणे जालें। ताचो दुसरो अर्थ हो जालो, म्हणजे सरकार कोणाक प्रोटेक्ट करता हांगा प्रश्न तो आसा। हांगा प्रश्न एका क्रिमिनलान आरोप केलो काय बऱ्या मनशान कोणें आरोप केलो हाचो प्रश्न ना। हांगा सरकार कोणाक प्रोटेक्ट करता हो व्हडलो प्रश्न म्हाका विचारूंक जाय। वयर एक तांचें इंजीन, हांगा एक इंजीन, ही डबल इंजिनां मेळून डबल घोटाळे करतले आनी डबल प्रोटेक्शन अशा मनशांक दिवंक शकता। म्हणून म्हजी मागणी आसा की जोशुआ डिसोजा हाणें नैतीक जबाबदारी स्विकारून ताणें राजीनामा दिवचो। कित्याक हांव मागीर प्रमोद सावंतान करचें, कारण लॉ एंड ऑर्डर स्वताच्या हातान आसा, जो सांबाळूंक शकना ताचे कडल्यान कितें अपेक्षा करपाची? कारण लॉ एंड ऑर्डर धांचविल्ल्या बद्दल एक जालो पार्ट हो म्हापसा एमएलएचो आनी डेप्युटी स्पीकर ऑफ गोवा, आणि दुसरो पार्ट आसा तो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत। आज अशा थराक गोंय पावत ह्या स्वप्नात सुद्धा गोंयकारांनी चिंतून नाशिल्ले, हांवें जाल्यार चिंतून नाशिल्लें की गोंय इतल्या थराक पावंक शकता की अशा तरेन एका क्रिमिनलाक तुमी असो भायर वचूंक दिता, सहज फिरूंक गेल्ल्या भशेन खंय सहलीक कोण वता तसो। अरे एक पुलीस कॉन्स्टेबल ताका व्हरता आनी मागीर बातमी कळटा की ताणें खंय सुसायडाचो प्रयत्न केलो। एका एसआयटीच्या सेलान, एका क्रायम ब्रांचाच्या सेलान ताका ते फिनॉल मेळटा। कित्याक खूब जाण गोंयकारांनी कस्टडी बी पळोवंक ना आसत, आमी क्रिमिनल न्ही, आमी कस्टडी पळोवंक ना,
म्हणून हांव कामाक येता म्हणून म्हाका ते खबर आसा हांवें ज्युडिशियल कस्टडीन काम केल्लें कित्याक थंय टायल्स जे असता सॅरेमीक टायल्स सुद्दां घालूंक दिना. सॅरेमीक टायल्स घाल्यार सुद्दां तेन्ना म्हाका कळ्ळें की कितें मायंड आसूंक शकता क्रिमिनल, की एक सॅरेमीक टायल्स घाल्यार ते अशें मारून ते हळू ते टायल्स आसता ते फोडटा आनी ताजो चाकू करता आनी ते खंय तातूंत वार करून पळोवंक शकता. म्हणजे इतले हे ते घेतात, कॉशस ते असतात. आणि अशें आसतना थंय ताका फिनालाची बाटली मेळटा. ह्या केसीन जर पळयत जाल्यार सगळे संशयास्पद आसा, एकूच संशयास्पद ना, ताचें नांव घेवप संशयास्पद आसा, तो थंयच्यान पळप संशयास्पद आसा. आतां तो व्हिडिओ रिलीज करता, तो व्हिडिओ हांगा पावता, ते सगळे एपिसोड आमी पळयत जाल्यार सगळे संशयास्पदूच आसा. म्हणून हाजी कसून चवकशी जावंक जाय. हाजी सीबीआय सुद्दां न्ही तर हाजी चवकशी SIT ती आतां म्हाका दिसता हायकोर्टाच्या मार्फत किंवा सुप्रीम कोर्टाच्या मार्फत इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. सुप्रीम कोर्ट सुपरवायज इन्व्हेस्टिगेशन ह्या केसीन जावंक जाय अशी म्हजी मागणी आसा. कित्याक आज कितें आसा ते सीबीआय कितें जालें जाल्यार आपले जे लोक आसा तांकां सांबाळपाचो पूर्ण प्रयत्न हे भाजपा सरकार करपाचें आसा. कित्याक भारतीय जनता पक्षाचे सरकार जी गोंयची वाट लायल्या, कित्याक खूब जाण जे स्पेशली हिंदू धर्माचे लोक आसा तांकां दिसता भाजप म्हणजे एक धर्मपीठ म्हणून. कित्याक भाजपान आपली प्रतिमा तशी केल्ली आसा. ती पॉलिटिकल पार्टी हे थोडे विसरल्या आनी तांकां दिसता भाजप म्हणल्यार हिंदूंचे रक्षण करता. हांव तांकां सांगूंक सोदता की हे चल्लां पळय भाजपाचें भक्षण चल्लां. जमनी खावपाचे जमनी भक्षण करतात ते. दुसरे नोकरेच्या नांवार ते पयशे भक्षण करता. अशे वेगवेगळ्या तरेन भक्षण हे भाजपा सरकार करता. ते कोणाचें रक्षण करूंक शकना. आज लॉ अँड ऑर्डराची जी सिच्युएशन क्रिएट जाल्ली आसा, हांव खूब तेंप जालो हाज्या विरोधान उलयतालो की हांचे लॉ अँड ऑर्डर डिटिरिएट जाले म्हणून. आज डिटिरिएट न्ही, आज सामके निसंधान जाल्ले आसा लॉ अँड ऑर्डरीचे सुद्दां आसा. कित्याक तो कितलो म्हापशेचो आमदार म्हणून म्हापशेच्या आमदाराक सुद्दां म्हापशा भायल्या लोकांनी किंवा खंयच्याय लोकांनी म्हणप हे आमकां म्हणिल्ल्या भशेन आमचो लोकप्रतिनिधी तो. पुणून आतां कितें आसा ते घरांतले केन्ना केन्ना गजाली भायर मागीर काडचे पडटा. जशें पयलीं जेन्ना कुचेले कोमुनिदादीचो जागो आशिल्लो आनी लोक भुरगे खेळटाले त्या जाग्यार जेन्ना प्लॉटिंग स्टार्ट जालें तेन्ना राजकीय वरदस्त आशिल्लो अशें आमी म्हणटाले. कारण ते कितें जाल्लें सिक्रेट आशिल्लें ते खबर नाशिल्लें कोणाचो वरदस्त. पूण आमकां एक डावट आशिल्लो की म्हापशेच्या आमदाराचो आसत आनी ताज्या उपरांत आमी ते हाडयले म्हणून आमचेर केसी पडल्यो. हे एक जालें. ताज्या उपरांत दुसरें पयलें सिक्रेट नांव खबर ना कोण वरदस्त. दुसरें प्रकरण जालें सारकें ताजें प्रकरण ते म्हणजे म्हापसा हिंदू स्मशानभुमीचें. ते ओपन सिक्रेट. म्हणजे ते कित्याक पयलीं सिक्रेट आनी हे ओपन सिक्रेट. म्हणजे हे कळ्ळें लोकांक की थंय बाबा सर्व्हिस सेंटर कोणाचो येलो आनी स्वताच्या अधिकाराचो आमदार कसो गैरवापर करता ते लोकांक कळ्ळें. आनी गोंयभर लोकांक कळ्ळां की फक्त हे न्ही की ताजे आयलो ते शोरूम तसो न्ही. हिंदू स्मशानभुमीची कमिटीक वापरून आमदार आपले थंय कितें प्रस्थापीत करपा खातीर कशा तरेन आपल्या अधिकाराचो गैरवापर करता हे तातूंतल्यान पळोवंक मेळ्ळें. आनी ते ओपन सिक्रेट कळ्ळें की वच तो म्हणून. आनी आतां हे तिसरें आहा ते ओपनली सांगलां, ओपनली नांव घेतलां. म्हणजे हांगा सिक्रेटूय ना आनी ओपन सिक्रेटूय ना. म्हणून हांव कितें म्हणटा हाची सखोल चवकशी जावपूच जाय. आनी जो आपल्या अधिकाराचो गैरवापर करूंक शकता तेन्ना आपले कितें ते कंपनी सर्व्हिस सेंटर घालपाक तेन्ना तो हांगा कित्या वयल्यान करचो ना. म्हणून हांव मागता की सगळ्यांत पयलीं नैतीक जबाबदारी स्विकारून स्वता जोशबानूच डेप्युटी स्पीकर ह्या पदा वयलो राजिनामो दिवचो. आनी हांव तर मागता की ताणें आमदारकीचो सुद्दां राजिनामो दिवचो. कारण तो जर आमदार सुद्दां आसत जाल्यार इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावंक शकना. ताका हांव गोंयकार म्हटलें. अशी परिस्थिती परती जाल्ली आसा आज पळोवंक गेल्यार. आज गोंयकारांचें नांव घाणायल्लें आसा भारतीय जनता पक्षान. आनी आज म्हणपाची वेळ जाल्ली पडटा की हे जे लॉ अँड ऑर्डर फेल्युअर आसा आनी जे जे निसंधान गोंयचें चल्लां की प्रमोद सावंत हे तो मुमकीन आहे अशें नवें आतां म्हाका दिसता स्लोगन गोंयभर लावपाची गरज आसा. कित्याक जेन्नाच्यान डॉक्टर प्रमोद सावंतान हातांत घेतला कंट्रोल ना कसले